तुमच्याकडे ऑक्सिजन ना, तुमच्याकडे नर्सी सारखे ना, तुम्ही भिजोवन आरामचे एक मशीन तुमच्याकडे सारखी ना. हा? आज भुरगे गेले, ते आवय आज काय करतली? आ बापयक प्रेशर हा, डायबिटीस हा, ते आता भावय बापूय हे घोवाक सांभाळतले का आपणाक सांभाळतले? आज भुरगे असलेले झालेले, इतके भुरगे ते गोड पूर्ण चाळी आमची हल्ली आज. देखिए, वो भी बच्चे उसको। अरे बाप रे. त्या पोटात दुखता तर ते डॉक्टर सांगता ना, तेका पाणी पाजत, तेका सलाईन लायतले. हे डॉक्टर तुम्ही चेक करपाक येना? तुजी न्हीज पुरी जाल्या नंतर तूं पळोवपाक गेला पेशंटाक? अशें तुमचें चल्ल्यार कशें जातलें? आज एक केन्ना तूं गेली, अशें तीन मोबायल गेली, तेच्या फुडें कितें? ऐसा नहीं होना चाहिए ऐसा सर. It is unfortunate की बाब विजय ताचें चली हें आज on Children's Day, unfortunate, she passed away. आनी म्हाका दिसता ह्या इन्सिडेंटान जी हायकोर्टान गेल्ल्या म्हयन्यान एक जजमेंट पास केलो against the government, Shri Prakash Sardesai versus the State of Goa and versus Director of Health Services, आनी त्या ऑर्डरीन कॅटेगोरिकली हायकोर्टान दाखोवन दिल्लें की गोंयान हेल्थ सेंटरान फेसिलिटीज ना, दोतोर ना, वखदां ना, थंय इक्विपमेंट्स टेस्ट करपाचे ना, एम्बुलन्सीज ना. हें कॅटेगोरिकली हायकोर्टान दाखोवन दिल्लें. सरकाराक बडी मारिल्ली अक्षरशः. आमी तो इशू घेतिल्लो. आज it is unfortunate की ताजें चली बाबडे सकम टू that, कित्याक 2 दीस पयलीं ताणें जोर आयला म्हूण आपल्या चलयेक थंय एडमीट केल्लें. She was under medical observation of the health department of Goa. आनी जेन्ना चिकालेम जेन्ना हेल्थ सेंटरान जायना जालें, तेन्ना तांणी सकाळीं आज 5 ताका जीएमसीन शिफ्ट केलें. आनी the sad part is, जीएमसीचे दोतोर ताका सांगता की तुवें हाडपाक चूक केली, म्हणजे लेट केलो. तूं जर मातसो एक वरभर पयलीं आयिल्लो जाल्यार कदाचित तुजें चली वाचता आशिल्लें. सो म्हाका हो प्रश्न ह्या सरकाराक आनी जीएमसीच्या डिनाक विचारपाक जाय की गोंयांत ज्यो हेल्थ सेंटर जे आसात, प्रायमरी जावं सीएचसी आसात, ह्यो कोणा अंडर येतात? अरे, त्यो तुमच्योच ब्रांच मरे. सो आज एक गोंयकार समज जर खंयच्या हेल्थ सेंटरान जर एडमीट आसा, तर तो खंयचोच गोंयकार आज सुरक्षीत ना, कित्याक जीएमसी सांगता की तुमी लेट हाडलो म्हणून तो गेलो, पूण तो तुमच्याच ब्रांचीच्या हॉस्पिटलान अंडर ऑब्जर्वेशन आशिल्लो. सो म्हाका दिसता ही खूब दुर्दैवाची गजाल आसा जी आज आमचे एक ल्हान बाय, she had to leave this world because, I think, pure negligence of the medical officer on duty at that health center. म्हाका दिसता खंय तरी हे राजकारण आमी हांगा करचें न्ही, but I think health is wealth म्हण आसा. आज मनशाचें आरोग्य जर बरें आसलें जाल्यार एक बरें जिवन जगपाक शकता. आनी म्हाका दिसता आयची जी दुखद घटना जी घडून आयल्या, तें it has expose की कशा पद्दतीन ह्या सरकाराचे health infrastructure is there in Goa. आनी हें चिकालेच न्ही, तुमी आज वाळपय वचून पळयात हेल्थ सेंटराची दशा, कुडचड्यार येयात. म्हाका म्हजी मागणी आसा हेल्थ मिनिस्टरा कडेन की तूं पळय इंदोर वचून जो थंय वा वा करता पळय न्ही, तें म्हाका दिसता ताणें सोडचें. ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता ताबडतोब हाका पयलीं काडचो, कित्याक जो हेल्थ मंत्री आज गोंय सोडून दुसऱ्या राज्यांनी आपलें इलेक्शन कॅम्पेनींग करता आनी हांगा गोंयकार बाबडे मरतात. म्हजी मागणी आसा की ताणें एक तर कुडचड्यार हेल्थ सेंटरार येवन पळोवचें, सांगेच्या हेल्थ सेंटरान येवचें आनी केपेंच्या हेल्थ सेंटरान येवन तांणी परिस्थिती पळोवची, वस्तुस्थिती. 2 वर्सां जालीं, कोविडाच्या पयलींच्यान ते हॉस्पिटल बांदतात, पूण आज 2-2.5 वर्सां जालीं तें हॉस्पिटल कंप्लीट जायना. अरे, कोविडाच्या टायमार लोकांनी 4 दिसां भितर 100 बेडेड हॉस्पिटलां उबी केली. सो आज हांचे कडेन, सरकारा कडेन फक्त करप्शन आनी वतत ते म्हणजे इन्स्ट्रुमेंटान करप्शन, ते वखदां येता ते वेलनेस फॉर एवर थंय corruption. I think this is a serious issue. We will take up this issue. आज आमी बाब विजयान कंप्लेन आतां दिल्या. I mean, we have told the police inspector. He said he will do his duty, पूण फुडलो step is we are going to go to DHS आनी this case we are going to expose in front of Goa, because 2007चे बाब सरदेसायान जे पिटिशन फायल केलें, हें सगळें गोंयकारां पसत आशिल्लें आनी हायकोर्टाची डायरेक्शन आसा. So that means is a contempt of court also. हायकोर्टान डायरेक्शनां दिवन तुमी तें हेल्थ सेंटर जाग्यार घालना मरे. सो म्हाका दिसता I don't have any more words to say on this. It's very sad. 16 तारखेर ऑक्टोबराच्या आमी ह्या हेल्थ सेंटरान गेल्ले आनी ऑल the शॉर्टकमिंग्स त्या हॉस्पिटलान हे आमी हायलायट करून एक मेमोरंडम दिल्लो. हो आमी मेमोरंडम दिलो 16 तारखेर ऑक्टोबराचेर. हातून आमी सांगुल्ले, तुमी सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल बांदलां, दोन दोन फावट इनॉग्रेशन केलां फॉर पॉलिटिकल मायलेज. थंय डॉक्टर ना, severe shortage. There is severe shortage of nurses, ambulances ना. थंय पेशंटाच्या रिलेटिव्सांक, एटेंडंट्स आहा तांकां कॅन्टिनाची सुविधा ना. हें सगळें बरोवन दिल्लें आसा आमी. And today that very reason has led to the loss of this poor child, and that too children. So this is a wake up call, not only ह्या हॉस्पिटलाक, सगल्या हॉस्पिटल. आनी आमकां एक विश्वास आसा की this will not repeat again. There will be drastic changes.